Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. अतिरेकी जे इंडियन येतात, आमच्या जवानांक मारतात, आमच्या नागरिकांक मारतात, खुबशे लोक मेले, खुबशे अटॅक जाले आनी इतले सगळे जावन हो विलास देसाय हो बीजेपीचो मंडळाचो अध्यक्ष पाकिस्तानाच्या प्लेयरांक घेवन क्रिकेट खेळटा. ही एकदम म्हणजे एकदम वायट आनी दुखदायक गोश्ट आनी ताजो जाता तितल्या बेगीन राजिनामो घेवचो, ना ताका बीजेपीच्यान मंडळाचो थंयचो रिजायन तरी करपाक लावचो. आनी दुसरी गजाल, बाबा ह्या विलास देसाय कडेन इतलो पयसो आयलो खंयच्यान, ईडीन हाजेर इन्क्वायरी करची, जाता तितल्या बेगीन सीबीआय इन्क्वायरी लागची. कित्याक पयलीं ताणें म्हटलें सुदीन ढवळीकर फटींग, मागीर ताजोच व्हिडियोन प्रूव जालें की तो सुदीन ढवळीकराक ऑलरेडी मेळ्ळा. थंय सुदीन ढवळीकराच्या फुड्यान सगळे ताणें सुदीन ढवळीकरान हें सगळें दोळ्यान पळयलां, हें सगळें सकयलें तेन्ना आनी ताणें हें सांगलें. ताणें तेन्ना सुदीन सर आमच्या सरान तेन्ना ही गजाल सांगली तेन्ना ताणें सुदीन ढवळीकर तांच्यांनी फटींग म्हटलो. Sole owner of that Edmonton Royal. Kapil झवेरीक आमी एकदां विवांताक जो सुदीनान जेन्ना सांगतालो, सुदीन ढवळीकरान जें सांगलें त्या दिसा कपिल झवेरीक आमी विवांताक मेळ्ळे. म्हणजे आमी एक कसली कॉन्फरन्साक विवांताक गेल्लो त्या दिसा कपिल झवेरी विवांताक आसलो. That is the only time. आनी इवन हांव कपिल झवेरीक आनी आमी ताका पर्सनली आमचें आनी ताजें कसलेंच रिलेशन ना, कांयच ना, कांयच ना, ना ना ना.